इश्टानो, हे कांतार मोचे हांवें विजय सरदेसायच्या फोटिंगपणाक भेटयलेलें. 2017 गोंयकारांक फोटो सांगून आपूण इलेक्शन जिखून आयलो. पूण कितें जालें? इलेक्शन जिखले उपरांत तेणें आपलो सपोर्ट बीजेपीक दिलो आनी बीजेपी पावरान आयली. जशे परी आमी टिश्यूक आमचें तोंड पुसून डस्टबिनान उडयता, तेच परी बीजेपीन ह्या विजय सरदेसायक यूज करून ताका डस्टबिनान उडयलो. ताणें केल्लो घात आखरेक ताकाच मेवलो. सरदेसाय गोंयकारा वाटेन उलयतना आमकां दिश्टी पडटा. पूण म्हाका तुमकां एकूच विचारूंक जाय, हो विजय सरदेसाय आयज बीजेपीन आसलोलो जाल्यार आमच्या गोंयकाराच्या सायडीन उलोवपाचो काय? ना. वयल्यान आमी गोंयकार फोटींग म्हणून सांगून तो बीजेपीक सपोर्ट करपाचो. जशे परी उदक नासतना नुस्त्याच्यान रावंक जायना, त्याच परी ह्या विजय सरदेसायक पावर नासतना रावंक जायना. पावराक लागून आयज तो जायतो बोवाळ करता तो आमकां दिश्टी पडटा. फकत विजय सरदेसायन आमकां गोंयकारांक केला तसो घात खंयच्याच लिडरान हे फुडें करचो न्हय म्हणून हो हेतू हांव तुमच्या मुखार दवरून विजय सरदेसायचे फोटिंगपण आनीक एक पावट हांव तुमच्या मुखार दवरतां. देव बरें करूं. बीजेपी सरकार म्हणटालें आमचे पयलें एक व्हडलें एक आमकां एक कस, आमकां एक श्राप, आनी जो बीजेपी डिरेक्टली ऑर इनडिरेक्टली हाडपाक काम करता ताजे हे 90% गोंयकारांचो श्राप आनी ताच्या भुरग्यांचो श्राप आसलो ते हांव सांगता. नरेंद्र मोदी म्हणतो चायवालो, चायवाल्याक चाय दिवंक जाय. चायवाल्याक जेन्ना प्रधानमंत्री करता तेन्ना ही अवस्था देशाची आसता. फाटल्या दिसांनी गोंयांनी एक पोयात वॉजाप